नमस्कार, हांव सचिन मयेकर. आता हांव कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जे बिचोलच्या तितून गेल्लो आनी एक एप्लिकेशन दिल्लेलें आसा की रिगार्डींग जे नायट शिफ्टीक डॉक्टर आसता त्याच्या संदर्भात. म्हणजे एक मिनिमम 3 डॉक्टर राती कडले हांगा ह्या हॉस्पिटलान कायम स्वरुपी नायटीक 3 डॉक्टर आसचे म्हणून हे दिला. त्याच बरोबर इमर्जन्सी केसीस हांगासर खूब येता म्हणून आमकां खबर आसा, पण एकूच डॉक्टर नायटीक आसल्या कारणान खंय तरी हांगासर पेशंट जे एक्सपेक्टेशनान येता रातच्या टायमार कितें इमर्जन्सी केसीन तांकां खंय तरी धोका आमकां दिसपाक लागलो म्हणून आमी अशें एप्लिकेशन केल्लें कमीत ते 3 डॉक्टर आसचे म्हणून. त्याच बरोबर थोडे स्पेशलिस्ट म्हणजे तांकां नायटीक कॉल केलो जाल्यार ते अवेलेबिलिटी तेंची आसपाक जाय त्या प्रमाणे तेंच्यांनी हें करचें म्हणून. त्याच बरोबर इमर्जन्सी म्हटल्यार हार्ट एटॅक केसीस भरपूर वाडल्या आनी नॉर्मल जे कितें म्हणटा ते पयलत पावल्या उपरांत हार्ट एटॅक येयल्लेल्या मनशाक स्टार्टिंगूच कितें तरी ताका लागता ती इक्विपमेंट्स हांगासर आसची आनी मनशाक समज क्रिटिकल स्टेजीर हांगा हाडलो जाल्यार तितल्या पर्यंत ताका दुसरे कडेन शिफ्ट करी पर्यंत त्या मनशाक ताका हांगासर कितें ऑक्सिजन आनी कितें लावन फुडें पर्यंत व्हरा पर्यंत त्या मनशाक सेफली वयचो आनी कोणाचोच आमच्या बिचोलेन अशा पेशंटाचो जीव वयचो न्हू. कित्याक एक्सिडंट केसीस आनी खंयच्यो अश्योय आसता आनी आमी हें एक पत्र बरयल्लेलें आहा. त्याच बरोबर दुसरी जी आसा ती RTI म्हणजे ह्या कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान आमकां तरी दिसलें की ज्या ह्या कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान जे इक्विपमेंट आसपाक जाय ते ना जावं फंक्शनिंगान ना. सो आमी तेच्या रिलेटेड सुद्दां हें केल्लेलें आसा, इन्फॉर्मेशन मागयल्लेलें आसा. आयज खंय तरी हेल्थाचो विशय आसा, हो विशय जो आसा तो आमकां सामको सिरियसली घेवपाक जाय. कारण खंय तरी लोकप्रतिनिधी म्हणून आमदार आसता तो खंय तरी कमी पडलेलो आहा हो हितून सामको दिसून येयल्लो आहा. कारण हालीं कितलेशेच दीस जाले आमी सामाजीक सोशल इश्यूज रेज करता तेन्ना एक्सपेक्टेशन धरून कितलेशेच लोक आमकां कॉल करतात आपयतात अशें अशें जाल्लेलें आहा म्हणून. आनी फाटल्या 1-1.5 म्हयन्याच्यान ह्या हॉस्पिटलान हांव मदीं मदीं येवन रावंड मारता किंवा कोणाक तरी धाडून थंयसर पेशंट कितले आसता हेजी आमी हे घेताले की कितले पेशंट येता कितले वयता, एमर्जन्सी व्हेहिकल्स कश्यो कितें येता ह्यो आमी फक्त विज्युअली कोणाक पळोवपाक धाडटाले आनी आमी हे पळोवन आमकां कळ्ळें की एक डॉक्टरान हांगा राती कडेन कांय जायना. आनी जेन्ना लोक आमकां एक्सपेक्टेशनान सांगता तेन्ना आमी अभ्यास करता त्या विशयांचेर आनी खरोखर कितें गरज आसा त्या विशयांची डिमांड करता. आमी आयज तशेंच एक लेटर उडयल्लेलें आहा, लेटर इनवर्डाक घातलां आनी तशेंच अंडर RTI डॉक्युमेंट मागल्या. कारण कितलेशेच लोकांचे जे डिमांड आसले आनी लोकांनी आमकां सांगलें अशें अशें आसा म्हणून आनी 1-1.5 म्हयनो घेवन आमी ह्या विशयांचेर अभ्यास करून आयज जे एप्लिकेशन आनी एक RTI एप्लिकेशन एक रिक्वेस्ट केल्लेलें आहा की डॉक्टर जावं बाकीचे जे इक्विपमेंट्स जाय ते हांगा आसचे म्हणून. आनी त्याच बरोबर दुसरे जे अंडर RTI डॉक्युमेंट मागल्या तितूंतल्यान आमकां कळटलें की कितें हांगासर आसा आनी ना तें. देव बरें करूं सगळ्यांक.